गुड आफ्टरनून म्हज्या सगळ्या नीज गोंयकार भावा आनी भयणीनो आनी आमचे गोंयचे आमचे भाव पुलीस आनी आमचे सीएम सराक नमस्कार तुमकां इन एडवांस सगळ्यांक नीज गोंयकारांक विश यू हॅपी दिवाली आनी गॉड ब्लेस यू सगळे आमी नीज गोंयकार मेळोन आमची ही दिवाली बरी फेस्टिवल करपाची. ओके सगळ्यांनी मेळोन रावपाचें, काय प्रॉब्लेम क्रिएट करपाचें ना दिवालीक. सगळे एक जावन रावपाचें मोगान प्रेमान. आनी हें कितें चल्लां तें म्हाका कांयच गमना. आतां आमचो भाऊ MLA रवी नायक वचून आतां 7च दीस जावना 12 दीस जावना आनी तुमी खुर्चेक लागून आतांच इलेक्शन करुया हें करुया तें करुया. अरे बाबा मातशें रावा. CM सरान कितें सांगलां? CM सरान सांगलां मातशें रावा, पेशन्स घेया. कितें 12 दीस जावं दी भाऊक, कळ्ळें न्हू? हे पळय आमचे सिमरन पासून सांगता कितें रायट म्हणून, कळ्ळें न्हू? हे पळय सिमरन, कोणाक जर खुर्ची जाय जाल्यार ते दिता खंय आपली खुर्ची, ही पळय ही, कळ्ळें न्हू? दिता खंय. ओके. आनी CM सर जे सांगता न्हू ते आयकात. खुबशे अशे MLA आमचे जे CM सराचें आयकना, आपणाक जाय तेंच करता, कळ्ळें न्हू? आनी CM सराची बी फॅमिली आहा, तेजी एक डॉटर आहा चेडू, कळ्ळें न्हू? तेका आपल्या फादरा वांगडा टायम स्पेंड करपाक जाय दिवाळीक. CM सराक इतलें काम आसता, तो इतलो बिजी आसता, तो आपल्या फॅमिलीक भाभीक चेडवाक कितें टायम तेका दिवपाक मेळना. ते चिंता. तुमी बरे भोंवता मरे. आतां तुमी सुटयेर वयतले दिवाळीक, भोंवतले हांगा थंय, मजा करतले, एन्जॉय करतले. CM सर आमच्या सारको न्हू, मनीस न्हू तो. तेका बी टायम दिया मरे तुमी. इतली घाई कित्याक रे तुमकां? 12 दीस जावं दी मरे. पयलीं आतां दिवाली आमी सेलेब्रेट करुया मरे. कितें रे तुमी? भाऊक मातशी शांती तर मेळून दी मरे. CM सर कितें सांगता न्हू तें आयका, कळ्ळें न्हू? म्हाका आमचे ते 2 भाव म्हाजे वालोर तेंकां ते कसल्या लफड्यान पडना. आपलें काम करता आनी आपूण बस पुरो. खंयच्या कोणाच्याच भानगडेन पडना ते. जाणा कोण ते? बाबू शेख आनी लुडल शेख, दोनी म्हाजे भाव आपल्या कामान बिजी आसता. ते कोणाच्या तुमच्या लफड्यान कसल्याच लफड्यान पडना. ते काम दिलां ते काम कंप्लीट करता आनी ओग्गी बसता क्लियर करून, कळ्ळें न्हू? आनी तो आमचो एक आतां रोहीत आहा पळय, रोहीत बाबा धाकटो, तो बी तुमच्या कोणाच्याच भानगडेन पडना. सुशेगाद, कांयच लफडी नाका, आपलें काम आनी आपूण. तशें तुमी रावा मरे. तुमी CMाचें आयका मरे सगळे जाण. 12 दीस जावं दी, मागीर खुर्ची पळोवया कितें ती. आनी 2027 इलेक्शनूय जावपाचें आहा. इतली घाई करूं नाकात, कळ्ळें न्हू? आनी सगळे एक दुसऱ्याक हेल्प करा, प्रेमान रावा. कितें दिवाली बरी वचूं दी ही आमची, कळ्ळें न्हू? ओके. थँक्यू वेरी मच. म्हाका इतलेंच सांगूंक जाय आसलें. जय हिंद, जय गो.